This wonderful coach has coached around 7 children to swim across the Mandovi River. Two, three of these children also are autistic and he's happened to give them the level of self-confidence that takes them, including giving the parents a level of self-confidence. So I encourage everybody else also to please encourage their children to get into sports like this, to have an avenue like this. Good morning. Today on 12th, day 7 of them had crossing of river Mandovi, in which they successfully did it. I congratulate everyone, all the 7 candidates, and he is Pratyush Yogesh Desai, my son. He has also done it today for crossing river Mandovi. He's been swimming since last many months. He's been trying for that. Main he had a problem which is called as autism, and along with autism he has a hyperactivity disorder also. खूप hyper असतात असे. So for us we wanted it to be like a medicine कशा ताजेने. So we had put him for swimming classes. So he'll be doing swimming since last many months. आणि त्याला शिकवपाकूय खूप त्रास जातालो, खूप डिफिकल्ट. त्यांचे सराकूय मी सागर पाटील आणि राहुल पाटील हे त्याचे सर कोच खूप डिफिकल्टी असलेले कित्याक त्याचे तो कितें सांगपाक सोदता ते आमकां समजना आसलें. आमी ताका कितें सांगपाक सोदता ते ताका समजना. आज सुद्दां खबर नासलें की आमी मांडवी क्रॉस करतले, ताका खबर ना. ही जस्ट स्विमींग बिकॉज ताका एक स्विमींग लायक जाता. 1.5 वर्साचो आसतना तो सांगून स्विमींग करता, बेश्टे पुलान करतालो. सो वी थॉट इट कूड बी मेडिसीन म्हणून ताका आमी हांगा घातलो, क्लासीक घातलो. आय फील दीस कायंड ऑफ थिंग्स शूड बी इनिशिएटेड आनी आमकां गव्हर्मेंटान सुद्दां हेल्प करपाक जाय की दीस कॅन बी बेनिफिट्स फॉर मेनी अदर स्पेशल चिल्ड्रन who require swimming as a medicine for their treatment as well. So अशें कितें तरी आसपाक जाय आमचे कडेन जे तांकां कंटिन्यू करपाक मेळटलें स्विमींग आनी जे कॅन हेल्प ओवरकम दीस डिजीज अशें म्हाका दिसता. आणि सर आता डिफिकल्टी स्विमींग करंट असले भुरगे खूप डिफिकल्टी आसता कित्याक तांचे भाशा आमकां तो कितें उलोवपाक सोदता तांकां उलोवपाक जमना. तांकां केन्ना राग येता आनी चडशे तांकां एंगर खूप आसता. सो राग येता तेन्ना आमकां ताका व्यक्त करपाक कळना कित्याक राग येता. म्हणजे आपल्याक कळना म्हणून स्विमींग की तांकां सांगपाक शकना की आपूण भितर बुडटा, आपल्याक भितर वयर आपल्याक हेल्प करात अशें तांकां सांगपाक शकना. सो ताका हाडपाक सुद्दां डिफिकल्टी आसताली. तेजे हांव हाडटालो चडसो, वयतना मम्मी व्हरताली. एक एकदां तो खूब राग जातालो. कित्याक राग जाता, ताका आवडना स्विमींग काय ताका आवडटा स्विमींग कांय कळनासलें. त्यो डिफिकल्टी खूब आसता तेंचे बरोबर मॅनेज करपाक. पण ओवर अ पिरियड ऑफ टायम तेजे सर आनी तेज्या सगळ्यांनी मेळून हेल्प केलो आनी ही कूड डू इट टुडे. अशें तुमकां एक मेडिसीन म्हणटालो भुरग्यांक, एक स्विमींग आनी एक कॉन्सन्ट्रेशन ही करपाक पेरंट्साक खूब डिफिकल्ट आनी टफ टायम आसता. ही टफ टायमार कितें करता तुमी? टफ टायम म्हणजे खूबदां आमकांय खूब हें जातालें की एकदां आमकांय खूब एग्रेशन दिसता. आमी कित्याक घालता हेका, कितें करतले, हें कितें जातलें तुमचें. एक एकदां दिसता कांय जावपाक ना कशें दिसता. थ्रू तसो टायमूय येता पेरंट्सांक भितर की फ्रस्ट्रेट जाता, पेरंट्सूय डिप्रेस जाता. आमी बी खूबदां दिसता आमकां. काल सुद्दां आमी लास्ट 3 दीस सुद्दां आमी म्हणजे इतले इमोशनल जाल्ले आमकां खबर नासलें की हेज्यान जातलें क्रॉस करपाक आमकां परत मेळटलो. कित्याक ताका खबर ना न्ही, इतले लेंथ ताणें केन्ना क्रॉस करूना. दीस 1 किलोमीटर लेंथ इज टू मच फॉर हीम अशें आमकां दिसतालें. पण ही कूड डू दॅट. आमी जेन्ना ताका पळयताले बांबोली बिचार सुद्दां प्रॅक्टीस करतालो, ही कूड डू दॅट. बट म्हाका दिसता सगळ्या पेरंट्सांक दिसपाक जाय की आनी हें करपाक जाय. स्विमींग एक स्पेशली जे स्पेशल भुरगे आसा तांच्यांनी इनिशिएट करून करपाक जाय. कित्याक इट हेल्प्स देम टू काम. मागीर एकदां तो स्विमींग करून तरी तो बरो न्हिदतालो रातचो. जे ताका न्हिदपाक त्रास जाताले ते सुद्दां ते कमी जाताले. तेजी हायपर एक्टिविटी एकदां खूबदां कमी जाताली. सो इट हेल्प्स लायक अ मेडिसीन फॉर देम स्विमींग. Hi, my name is Naraya. I halfly swam this Mandovi River. It was a good experience. I had fun, but we didn't finish here. We had to be picked up by the boat because the current was way too strong. It went all the way there when we had to come straight. So yeah, I'm 11 years old. Last year in December. So from then to now swimming.